नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां एरल टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। काल राती चिंबेल जंक्शनाचेर अकांताचो उपसो घडलो आनी त्या जाग्यार सगळोच गडबड जालो आनी बरोच मारूय लागलो। नेटान येवपी एका ट्रकान साबार मोटरांक आनी सिग्नलाची वाट पळोवन रावलेल्या दुसऱ्या एका ट्रकाक धक्को दिलो। ह्या उपसगान एक वस्तुरी जखमी जाली आनी 4 गाडयांक बरोच मार लागलो। फुडें पळयात। ड्रायव्हर मेळ्ळो तेका बायल आहली तिका जीएमसी नेलो तिका ट्रिटमेंटा खातीर घोव येवन गेला आतां पुलीस पंचनामा करता तिच्यान। आमी सगळे पार्क केल्ले आसा हय सिग्नलात रावता। हय तो फर्स्ट ट्रक आसा तेच्या फाटल्यान हांव आसा तेच्या फाटल्यान हो आसा आनी ती गाडी पळय आसा ती सायडीची वयर येता। हय ती वयर येताली ती वयर येता। There was a truck which comes सारको फास्ट विदाउट स्टॉपिंग एका मारलो तेका मारलो हेणे काडून म्हाका मारलो हांवें काडून सोमते भितर घातली आनी हे इंजर्ड जाले हेचेर इम्पॅक्ट जालो। ट्रक वॉज द कल्प्रेट वॉज द मेन गाय। तो येयलो आनी सोमते मागीर सोमतो पावलो तो तेका मागीर थिंगा कोणे एप्रिहेंड केलो सारको फुडें थिंगा तेका कोणे धरलो आनी हाडलो मागीर मार म्हणपाक लागलो आपणाक ब्रेक फेल जालो। ब्रेक फेल जाल्यार फुडें कसो पावलो। सरकाराच्या प्रोजेक्टांक थोडी विरोध करतात अशें सांगून थोड्या लोकांक केसी घालपाची आनी सरकारी कामां आडकोड हाडपाची संवय आसा म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। बिचोली बायपास रस्त्याचे उक्तावणी वेळार तो उलयतालो। बायपास रस्त्याचें काम 500 दिसां भितर सोंपयलें देखून मुखेलमंत्र्यान कंत्राटदाराची आनी कामदाराची तुस्त केली। आमचे दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये, मयेचे आमदार बा प्रेमेंद्र शेट, दिवचलचे नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, त्याचबरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर बा पार्सेकर, समोर आशिल्लो आमचो PWDचो सगळो स्टाफ, दिवचलच्या आनी मये आनी सांखळे परिसरांतल्या सगळ्या म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणांनो, दिवचल बायपास म्हणजे आमी गोंय सरकारच्या वतीन 4.5 किलोमिटराचो रस्तो 83 crores of rupees स्पेंड करून युनिक रोड हो बांदला। हो युनिक रोड इतक्याच खातीर सांगता की पुराय रोड जो आसा वो कॉन्क्रीट रोड आसा। फुडल्या 25 वर्सांक आमकां एकूय पयशे परत ह्या रस्त्याच्या मेंटेनन्साचेर खर्च करचे पडचे ना। ह्या रस्त्याक एक मेजर ब्रिज आनी एक मायनर ब्रिज आसा। ह्या रस्त्याच्या पोंच्यान जो आमचो उदकाचो कॅनल आशिल्लो तो तसोच पोंच्यान मेंटेन करून त्याच पद्दतीन त्या कॅनलांतल्यान फाल्यां सकाळी तो लीप करपाचो जालोय जाल्यार तो भितर वचून तो क्लीन करपाकूय मेळटा। अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे हांवें त्या खातीर म्हटलें हांवें कारण हो रोड बांदता आसतना आमी आमच्या स्वताच्या फंडांतल्यान बांदला। बरेचशे बाकीचे नॅशनल हायवेज आनी स्टेट हायवेज आमी डबल इंजिनच्या सरकारांत बांदताले आनी हो रस्तो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी म्हणजे आमी विदीन द जवळपास 500 दिसाच्या भितर इतक्या रिकॉर्ड टायमान रस्तो जो कंप्लीट केला त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता। एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना ताका वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन येत आसता। खूब जाणांक ऑब्स्ट्रक्शन ना सुद्दां आसत जाल्यार सरकाराचें काम बंद उडोवया म्हणून केसी फायल करपाची संवय जाल्ली आहा। खूब जाण करतात, थोडे जाण कोण करिना जाल्यार थोडे फुडें काडून करतात। एक केस घाल्ले म्हणटा तूं आडे रस्तो किंवा आडे प्रोजेक्ट जेणे करून सरकाराचो प्रोजेक्ट बंद उरचो अशी थोड्या जाणांची इच्छा आसता। बट हांव ह्या रस्त्याच्या परिसरांतले ते दोनूय रोड हांव मुद्दामून म्हणजे याद करता आमचो माजी सभापती बाब राजेश पाटणेकर हांच्या पिरियडांत हाजो पुराय लँड एक्विजिशन प्रोसेस हो पुराय कंप्लीट जाल्लो आनी सगळ्या जितके लँड ओनर्स आसात दोशी सायडींतल्यान वयर आनी सकयल हांव तांचेय बी आभार व्यक्त करता की तांच्यांनी सहकार्य केलें। आपले लँड कॉम्पेन्सेशन आहा पळय न्ही ते घेवन तांच्यांनी खंयसरूच कोणूच आमकां केसी फायल करूंक ना, ऑब्जेक्शन फायल करूंक ना। त्या खातीर तांकांय बी आयच्या दिसा हांव देव बरें करूं म्हणटा। नव्या वर्साचे सुरवातेक राज्यांतल्या साबार इस्कॉलांतल्या शिकोवप्यांनी मुळाव्या शाळांच्या शिकप्यांक शिक्षणीक वर्साचे सुरवातेक उणवणीत येवकार दिलो। परंपरेक पाळो दिवन आनी एकवटान नव्या शिक्षणीक वर्साची सुरवात
सोमोरोंबा उदेशी जाली. फुडें पळयात. Teachers from different schools across the state extended a warm welcome to their youngest students as they embarked on a new academic journey. With the dawn of the new academic year, the school gates swung open to embrace the vibrant energy and innocence of the primary and pre-primary students. The atmosphere was nothing short of celebratory as the school community reunited, embodying the spirit of tradition and camaraderie that defines their educational journey. मार्केटांत साबार अडचणी चालू आसा ताची देख दिवन म्हापशेच्या भाजीपालो विकप्याच्या मार्केटांत वेपार धंदो करप्यांनी लागू जावप्यांनी मार्केटाची जतनाय घेवंक ना म्हूण निराशीपण उक्तायला. पेटो नासलेले बाल्ब, चलो नासलेले पांके आनी अशे एर साबार वस्तूंची साबार म्हयने जतनाय घेवंक ना देखून थंयसर आतां भाजीपालो विकप्यांक आनी ताचेशी येवपी गिरायकांक त्रास जातात. म्हापशेचे नगरपालिकेची मुखेली नूतन बिचोलकारान ह्या अधिकाऱ्यांक सांगता मार्केटांत धंदो करप्यांक तांची अडचण जाग्यार घालतले म्हूण भास दिल्या. लँड झाला ना आता 2 वर्ष झाली तेव्हापासून सगळे उदक बी पडत असतं. खूप प्रॉब्लेम जाता उदक येतं तेन्ना सगळे उदक येतं. त्या वर्षात कापी म्हणटा पावसान सगळे उदक भितर वता भितर सरता ते कितें हान घातला तेजूच भायर सरता. हांगा उदकाचो म्हणजे काय ना तो मेन म्हणजे पावसाचे उदीक भितर व्हडलो पावस येवन सगळे भाजी हांगा सगळे दिसता पळय आमकां हांगा उबो रावपाक मेळना. गार्बेज कलेक्शन आतां हाल्ली तरी जायना पयलीं जातालें दिसाक 10 रुपये घेताले आतां जायना. सोपो वाडयला आता लायटी ना आणि फॅनूय ना. फॅन बीन काय ना गरमेन खूप त्रास जाता. ऑलमोस्ट कितले फॅन आसतले हांगासर? सगळे फॅन बंद आसा आनी घातल्या पळय आतां चलता पळय फॅन ते कोण आतां आमी ओनरान घातल्या म्युन्सिपालिटी आमकां जाय आमकां जाल्यार आमी फॅन घालपाचो. ओके म्हणजे तेन्ना फॅन घातले ते फॅन तशेंच आसा तेजे रिप्लेसूय करूंक ना ना. ना 1-2दा केले पूण ते जावंक ना आतां ऑलमोस्ट सगळे फॅन बंद आसता. हय हय आनी लायटी लायटी आसता चालू जाय गेल्ले बल्ब आमी पे करपाचे आनी हे काडपाचे तिनी अर्दे पयशे आमी अर्दे पयशे काडून बल्ब घालपाचे. तुमच्या खर्चान. हय हय आनी हांगासर साफ सफाई आसता. साफ सफाई फक्त जाता म्हणजे फक्त साफ सफाईच जाता. हय हय मेंटेनन्स तेन्ना आमी म्हापसा मार्केट स्पेशली ते भाजी मार्केटाचेर एकूच विशय घेवन जेन्ना हांगासर येयल्ली आसा कित्याक सगळी कडेन आमची म्हणजे कशें स्वच्छता मोहीम ही चालू आसा पण एकाच हेचो जर सकलतून जर विचार केलो तर ह्या परिसरांत जर आज तुमी पळयल्या आयज सगळे वेगवेगळे संस्थाचे मार्फत हांगा क्लिनिनेस ड्रायव्ह आमी केल्लो आसा. आमदारा पासून आमचे सगळे म्युन्सिपल स्टाफ आनी इतर संस्थेचे पदाधिकारी हांगासर येयल्ले आसा. तेंच्यांनी सगळ्या विभागाची हांगासर पाहणी केल्या. थोडे पॉयंट जे आमकां मेळिल्ले आसा म्हाका दिसता ही 4थी फावटी आमी हांगासर विजीट दिल्ली आसा आतांच्या ह्या 2 म्हयन्याच्या काळात आनी तितूंतसून आमी पळयल्लें आसा की एक तो मेन आसा तो कचऱ्याचो विशय की जो सगळ्यांकूच लागू पडटा. म्हापसा म्युन्सिपालिटी वेळच्या वेळी हांगासर थंय साफ सफाई दिवपाचो प्रयत्न करता. मनशांक हांगासर डेव्हलप केल्लेलें आसा व तितूनसून तरी सुद्दां कचऱ्याचो विशय प्रत्येक कॉर्नरार जो उरलेलो आसा तो कसो समूळ पद्धतीन तेचो काडपाचो प्रयत्न करपाच्या खातीर हो ड्रायव्ह दवरलेलो आसा. हांगासर खुबशे जे हांगासर भाजी विक्रेते आसा तेंच्यांनी तेंची सुचोवणी केल्लेली आसा आनी तांकांय अशी विनंती केल्लेली आसा की हांगा भागान रावन तेंचे इक्वली तितलोच आपलो त्यांचो हातभार दिवपूच तितलोच म्हत्वाचो आसा कित्याक हो वाठार तेंचो आसा. जेन्ना आमी कितें नितळसाण करपा खातीर तांकां मदत करता तेन्ना तेंच्या वाटेन तितलोच तेंचो हेल्पींग हँड हो आसूंकूच जाय. केंद्रांत सोतेर येवपाचो आसा त्या आघाडीच्या सरकाराक लागून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या निर्णयाक कसो मार बसतलो हो प्रस्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारलो. ताणी उक्तायलेलीं मतां तुमच्या मुखार मांडटा. म्हाका दिसता जे एलायन्स आसा ते प्री-पोल एलायन्सूच आसा म्हणजे ते कितें आफ्टर इलेक्शन फॉर्म जाला असो कांय प्रश्न ना. आनी म्हाका दिसता जे काही मेजर निर्णय आशिल्ले जे लास्ट 10 वर्सांन घेतल्या ते एलायन्स पार्टनरांकूय खबर आसा. आनी तांणी काल जशें सांगलां की अनकंडिशनल सपोर्ट फूल सपोर्ट तांणी भारतीय जनता पार्टीक दिल्या. आतां जे एलायन्स पार्टनर आसा ते आमच्या बरोबर रावतले तांणी सांगलांच. इन एडिशन टू दॅट आनी काही एलायन्स पार्टनर जॉईन जातले आनी BJP स्ट्रॉंगर जायत वतली, NDA स्ट्रॉंगर जायत वतली. त्यामुळे निर्णयांचेर म्हाका दिसना कितें व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो. जे देशाच्या इंट्रस्टाचे विशय जे आज पर्यंत प्रधानमंत्री मोदीजींनी घेतल्या ते हाज्या फुडेंय घेत रावतले आनी ताचेर काही इम्पॅक्ट जातलो म्हाका दिसना. काय निर्णयाचेर डिफरन्स आसूं शकता?
नाही, जे डिफरन्स आसा ते एक NDA म्हणून बसून विशय सॉल्व जातले, पण लार्जली जर तुम्ही पळयशात म्हाका दिसता 99% इश्यूज द अलायन्स पार्टनर्स आर ऑन द सेम पेज. म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल नितीश कुमार हांच्या बरोबर भारतीय जनता पार्टीचे कितलेशेच वर्सां सरकार आशिल्ली. म्हणजे तांणी पयर उलयतना सांगलें की तुमी जो डेव्हलपमेंट जो बिहारचो जाला नितीश कुमाराच्या अंडर तो चडशीं वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या सहकार्यान जाला. त्यामुळे ऑलरेडी एक्सपिरियन्स आसा. एज फार एज चंद्रबाबू नायडू इज कन्सर्न्ड 2016 पर्यंत तोय आमच्या अलायन्सान आशिल्लो. त्यामुळे दे हॅव वर्किंग एक्सपिरियन्स, वर्किंग केमिस्ट्री. सो काय प्राय जावचो ना. इट वील बी अ सिमलेस फंक्शनिंग. आम्ही अभिनंदन करतात. श्री नरेंद्र मोदी हे रोखडेच देशाचे पंतप्रधान तिसरे फावटी जावपाचे आसा. सगळे NDA घटक आसात तांचे हांव अभिनंदन करता की तिसरे फावटी तांकां देशाची सेवा करपा खातीर पंतप्रधान जावपाची संदी दिली आसा. हे सरकार युती सरकार आसतलें, पण ज्या तरेन तांकां अनुभव आसा, गुजराताक मुख्यमंत्री आनी ताजे नंतर 10 वर्सां देशाच्या राजकारणाक, म्हाका दिसता युती सरकार आसून सुद्दां निर्णय घेवपाची तेंची जी पद्दत आसा तातूंत व्हडलोसो कांय फरक दिसचो ना. ते आपल्या पद्दतीन काम करपाचें. जो एखादो प्लेयर आसा तो जो खेळपाचे आपलो नॅचरल प्ले जो आसा तो नॅचरल प्ले करत आसता. तसोच राजकारणांत सुद्दां जो नॅचरल डिसिजन घेवपी आसा, डिसिजन घेवपाची तुमचे कडेन ताकद आसा आनी डेफिनेटली ते डिसिजन आसात ते देशाच्या हिता खातीर आसात. हेज्या पयलीं पळयलें आसा. सो जर तातूंत देशाच्या हित दोळा मुखार जर आसा आनी शेवटी राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा, राष्ट्रीय राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा आनी येणारे निर्णय जे आसा देशाच्या हिता खातीर आसतले. त्या देशाच्या हिता खातीर सहयोगी सुद्दां जे पक्ष आसतले म्हाका नक्कीच त्या निर्णयाक तांचे सहकार मेळटले. सल्ला मसलन करत निर्णय देशाच्या हिता खातीर येतले, बरे निर्णय येतले आनी एकंदरीत जे फाटल्या टेन्युअरांत 10 वर्सां जे कांय करपाक शक्य जाल्ले नासलेले निर्णय ते ह्या काळांत म्हाका दिसता बरेचशे निर्णय आसात ते जलद अशे बेगीन येतले आनी ते देशाच्या कल्याणार्थच आसतले. आनी घटक पक्ष जे आसात म्हणून तर ते एकट्यान रावले, म्हणून तर ते लोकां मुखार वयता आसतना NDA म्हणून गेल्ले आसात. सो निर्णय हो NDAचो आसतलो, देश हिता खातीर आसतलो. पूण ते सहकार्य करतले. येस करचेच पडटलें न्ही. आतां जेन्ना तुमी एकट्यान रावला जाल्यार एकट्यान रावपा खातीर 5 वर्सांचो हो तेंच्यानी करारनामा असो आसा, पयलींच जाल्लो आसा. निवडणुकीचे पयलीं जाल्लो आसा. निवडणूक जाले नंतर 5 वर्सांचो तांचे कालावधीत हे सर्व म्हणजे डिस्कस करून चर्चा करून हे निर्णय जावन देशाच्या हिता खातीर आसतले, सामान्य लोकांच्या हिता खातीर आसतले. राजकारणाची जी सपोर्ट जो आसा वो सामान्य जनतेक चड जाय पडटा, शेतकऱ्यांक चड जाय पडटा, आमच्या बेकार भुरगे आसा तांकां जाय पडटा. हे सगळ्यांचो कॉमन इश्यू आसा. ते सुटले की सरकार बरें म्हणटा. निश्चित ह्या काळांत ते बऱ्याचशा प्रमाणात कमी जातले. लोकसभेच्या इलिसावान मोर्मुगांव पक्षाचो आमदार पक्षा आड वावुरले जायत अशें सांगून पक्षांत भितर झगडी आसात म्हूण मोर्मुगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान कुडान दिल्यात. इलिसावान मोर्मुगांव बरीच मोतां पडली, तरी इलिसावांच्या निकाला विशीं आपूण कुशाल ना म्हूण ताणें सांगलें. फुडें आयकात. रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ मुर्मा गोवा हांव खंय तरी फुली ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. कित्याक म्हाका दिसलें कितें जे आमी टार्गेट दवरलेले ते खंय तरी आमी एचीव करूं ना. बट जे हिसपान आयज मुर्मा गोवान जी आमकां लीड मेळ्ळी ती खंय तरी आमी सफिशियंट लीड आसा आमची. आनी जे पर्संटेज वायज पळोवपाक गेली आय एम हॅपी वीथ द रिजल्ट. बट खंय तरी पार्टीकूय हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता आनी सांगपाक सोदता कितें हेजे इन डिटेल्सान खंय तरी आमकां विचार करचो पडटलो. हे जे आमी खंय तरी फाटीं पडले तेज्या फाटल्यान खुबशीं कारणां आसा आनी कारणां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. जशें आमी पळोवपाक वयता जे आमचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले भारतीय जनता पार्टीचे जे बूथ वायज पळोवपाक गेले हांवें सगळे तेजे स्टडी केल्लेले आसा. खुबशे बूथ आसा जे थंयसर केन्नाच काँग्रेसीक इतले वोट्स पडनासले, ते फर्स्ट टायम इतले वोट्स पडलेले आसा जे आमचे BJPचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले. फॉर एग्जाम्पल बूथ नंबर 18 घेवपाक गेलो जाल्यार तुमी 18 बूथ नंबराचेर आयज पर्यंत काँग्रेसीचे बॅनरचे अंडर कितलीशीं इलेक्शनां आमी लडले, बट केन्नाच थंयसर इतली लीड मेळनासली.
काँग्रेसीक इतले वोट्स मेळनासले बट थंय खंय तरी आयज म्हाका दिसता मॅक्सिमम वोट काँग्रेसीक मेळिल्ले आसा हेज्या फाटल्यान कारण कितें आनी कोणें हें घडोवन हाडलें हेज्या फाटल्यान विचार करपाची गरज आसा. सो इंडिविज्युअली कोणाक टार्गेट ना करता आसतना हेजेर पार्टीन सिरियसली खंय तरी ऑप्शन घेवपाची गरज आसा, हेजेर इंट्रोस्पेक्ट करपाची गरज आसा. कित्याक हे जे लोकांनी अशी थोडीशी मस्ती केलेली आसा पळय तांकां धडो शिकोवंक जाय. कित्याक ह्या पार्टी बरोबर रावन पार्टीच्या विरुद्ध काम केल्लेलें आसा, अगेन्स्ट द पार्टी काम केल्लेलें आसा. सो हेंचेर खंय तरी दखल घेवपाची गरज आसा. आनी जो रिपोर्ट आसा मुर्मुगांवचो हो हांव पार्टी कडेन सबमीट करतलो. बट स्टील इतलें सांगता आसतना सुद्दां आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ मुर्मुगांव. खंय तरी आमी फाटीं पडले बट स्टील आय एम हॅपी विथ द रिजल्ट. आनी तुमी आख्खे सावथ गोवाचे पळोवपाक गेले जाल्यार वी आर लॉस्ट बाय अ थीन मार्जीन ऑफ 13,500 वोट्स. सो 7,000 वोट हेवटेनसून तेवटेन जाल्लेली जाल्यार म्हाका दिसना. कित्याक आयज 20 कॉन्स्टिट्युन्सीन 11 कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज BJPन लीड घेतलेली आसा सावथ गोवा भितर. आनी नॉर्थ गोवा भितर तुमी पळयलें जाल्यार 16 म्हणपाची गरज ना. कित्याक बाकी कडेन एक कडेन 60 आनी एक कडेन 100 म्हणजे धरलेले 18 कॉन्स्टिट्युन्सी. 18 आनी 11 धरली जाल्यार टोटल 29 कॉन्स्टिट्युन्सी जाता. सो 29 कॉन्स्टिट्युन्सी 40चे 29 कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज भारतीय जनता पार्टीन लीड घेतलेली आसा. सो हेजे भितर म्हाका मातसो खंयच दुबाव दिसना. जे फुडले असेंब्ली इलेक्शन येतले हेजे बाबतीन जेन्ना आमी इलेक्शनाक वयतले 27 हे भारतीय जनता पार्टी थंयसर जिखून येतली गोंयान. हेजे बुधवारा दीस संवसार पर्यावरणाच्या दिसा निमित्तान मांद्रे जिनसवाडा वाठारांत दावरूक असंस्कारी संस्थेन झाडां रोवपाची कार्यावळ केली. हे कार्यावळीन नांवाजत्या मनशांनी, शिंप्यांनी आनी समुदायाच्या वांगड्यांनी उमेदीन भाग घेवन त्या वाठारांत 400 रोंपे रोयले. फुडें पळयात. नमस्कार. धवरूक ट्री ऑफ होप ही संस्था गेली 8-10 वर्सां मांद्रेच्या बिचाच्या डोंगराचेर, बिचाच्या ऑपोजीट जो डोंगर आसा त्या डोंगराचेर जवळ जवळ 8 ते 10 हजार झाडां गेल्या 8 वर्सांत तेंच्यानी लायली. आणि खरोखरच निसर्गाचं पूजन, निसर्गाचं संवर्धन करपाचो एक प्रयत्न ही धवरीक संस्था करीत आहा. आणि आयज जो ग्लोबल वॉर्मिंग जे जाल्लेलें आसा, आमचे ग्लोबल वॉर्मिंगा खातीर अरावंड 1 ते 2 डिग्री टेम्परेचर वाडत आसा. आणि त्याच्या पासून जर आमकां सुटका जायी जाल्यार धवरूक संस्था हर गांवांत जावपाची गरज आसा. जेणे करून झाडां लावा झाडे जगवा ही मोहीम राबवली जावंक जायी. तर धवरूक संस्थेचं एक इन्स्पायरेशन घेवंक जाय बाकीच्या गांवांनी, तालुक्यांनी. आणि अशा प्रकारचा ट्री प्लांटेशन जावपाची गरज आसा. ते नुसते पर्यावरण दिवसच साजरो करनात, वर्षातले 365 दिसय तेंचो पर्यावरण दिवसच आसता. कित्याक प्रत्येक दिसा प्रत्येक क्षणाक ते झाडां जगवा आणि झाडे लावा झाडे जगवा ह्या अंतर्गतच ते काम करतात. आणि त्या संस्थेक आमचो सदीच सदस्य आसतले, आमचोय सहकार्य आसतले. आणि गेली 3-4 वर्सां हांवूय बी ह्या मोहिमेक म्हाज्या जाता त्या प्रतीन सहकार्य करता आणि तांकां फुडेल वाटचालीस शुभेच्छा दिता आणि सुयश चिंतिता. नमस्कार, माझे नाव श्रेयस सावंत. आम्ही RD क्लब हायस्कूल मांद्रे या शाळेचे विद्यार्थी. आयज हांगासर जागतिक पर्यावरण दिवस आणि धावरूक या संस्थेच्या माध्यमातून आम्ही हांगासर झाडां लावपाक म्हणून इल्ले. आणि खूप बरें दिसता कारण ह्यो जो व्यू आहा तो असोच जर रावपा खातीर झाडां लावपाची खूप गरज आहा. कित्याक हांगासर जर झाडां लावंक ना जाल्यार थोड्याच वर्सांनी ह्यो जो डोंगर आहा तो सुद्धा दिसतो ना. म्हणूनच झाडां लावप हे खूप गरजेचे. म्हणूनच खूप बरें दिसता हांगासर. आणि खरेंच धावरूक या संस्थेक आमचो धन्यवाद कारण RD क्लब या हायस्कूलच्या विद्यार्थींक हांगासर आपयल्या बद्दल खूप खूप धन्यवाद. माय नेम इज अवनी शेखर मांद्रेकर आणि आम्ही RD क्लब स्कुलांतल्यान येयल्या. टोटल 50 स्टुडंट्स आसा आणि हांव आतां 9th स्टँडर्डान. आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हणून आयज खूप बरें दिसता. आणि हांगासर हांवें म्हाज्या फ्रेंड्सांनी खूप झाडां लायल्या आणि हांगासरल्यान खूपच एनवायरमेंट बरो दिसता. आणि आमकां तुमी वर्साच्या वर्सा अशीच आपोवपाची अशी इच्छा आसा आणि खूप बरें दिसता हांगासर. मिरामा सांत आंतोनीची वर्सावळीची 13 लादीन सुरू जाल्या आणि तातूंत भाग घेवंक ह्या वर्सा भरपूर लोक आजीच जालोलो दिसता. हे 13 दिसांची लादीनीक भाग घेवंक लागींची आनी पयसुली बाळती धांवून येतात. गोंयांत सांत आंतोनीची भोक्ती करपी खूब लोक आसा आणि तो ताचो आवडीचो सांत.
खंयच्याय फेस्ताची नोवेना 9 दीस आसतात, पूण 7 आतोनीची नोवेना फेस्ता पयलीं 13 दीस पर्यंत कोत्तात आनी पुर्तुगेजीन त्या नोवेनाक ट्रेझेना अशें म्हणटात. साइड फुटबॉलाच्या टोर्नामेंटाच्या शॉटाच्या खेळान उंचेरी युनायटेड आड अक्षय स्पोर्ट्स क्लबान जैत सोडले. हो खेळ बुधवारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्साचे इगोजीच्या मैदानात जालो. हो खेळ स्पोर्टिंग क्लब विराबाटान घडून हाडलो. दोनूय पंगडांमध्ये खेळाची सुरवात बरी जाली. दोनूय पंगडांतले खेळगडे पयलीं गोल मारपाचो यत्न करताले. उंचेरीच्या क्लिफ्टन फेर्नांडीसान पयलो गोल मारपाचो सोयेग उगडायलो, पूण उपरांत अक्षयच्या निक्सन कास्ताना उंचेरी युनायटेड आड पयलो गोल मारलो. खेळाच्या पयल्या भागान खेळ 1-0 आसलो.
आयच्या कोबरापुत्राक इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.